मंगळारा जाल्ल्या मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत सरकारान तांत्रिक शिक्षण, सहकार खातें आनी पर्यटन खात्यांत पदां भरती करपाचो निर्णय घेतला. सहकार खात्यांत 15 पदां भरतले जाल्यार तांत्रिक शिक्षण म्हाविद्यालयांनी 46 कंत्राटी पद्दतीचेर शिक्षक नेमपाचो निर्णय सरकारान घेतला. पर्यटन खात्यांत 50 सेक्युरिटी फोर्स भरती करपाचोय प्रस्ताव राज्य मंत्रिमंडळान संमत केला. आरटीएक्स गोवा खातीर पर्वरीच्यान Gautam Shirodkar. Recruitment of staff on contract basis under tourist security force for posting at various touristic destinations. Hey post create केल्यात, 50 पोस्ट क्रिएट केल्यात. हां, टुरिस्ट वॉर्डन म्हणून एक्स सर्विसमॅन 33, टुरिस्ट वॉर्डन ड्रायव्हर्स 19, UDC 1, LDC 4, taluka supervisor 6 आणि चीफ टुरिस्ट सिक्युरिटी 1. टुरिस्ट वॉर्डन, मागीर तालुका सुपरवायझर्स आणि chief tourist security number 1, number 5 and number 6 are reserved for ex serviceman. एका वर्सा खातीर आसा ते. To keep a check on illegal activities on beaches for a better control and supervision. They will be sensitized towards child abuse. That would be included. Was saying. In short, it is for security aspect of the tourist.